आयल्या हांव तुज्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. हें गीत आमी गावया आनी सोम्या जेजूक भोव पवित्र सक्रामेंतान स्वागत करया. आमच्या कोंकणी भक्ती गितां सोम्याक दिन वचुया बुकांत R1 पेज नंबर 365 आयल्या हांव तुज्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा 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 दर्शन दी सोम्या उदार. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपा. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारां दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. तू आमचो सोडवोंदार. तू आमचो सोडवोंदार. पाया पडता तुझे समकार. पाया पडटा तुझे समकार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. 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 सोम्याचें दर्शन घेवन आमी दोशी जावया. पळोवया आमी तो दोवो गोवांचो उंडो सोम्या जेजूच्याच उतरांनी कॉन्सेक्रार केल्लो. तो गोवांचो उंडो न्ही बगार सोम्या जेजू क्रिस्ताची सुकूड आनी रगत. तो हाजर आसा देवपणांत आनी तेच्या मनशापणांत. ताच्या संपूर्ण व्यक्तित्वांत आनी देवपणांत तो हाजर आसा. त्या देवाचें दर्शन आमी घेवया आध्यात्मीक दोळ्यांनी, आध्यात्मीक दिश्टीन आमी भोव पवित्र सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया आनी थंयसर आमच्या काळजाच्या मौनपणांत ताचो अनुभव आमी करया. किर्तन 40:6 बोळ म्हणटा, शांत रावा आनी सर्वेस्परस तुमचो देव म्हूण जाणा जायात. बी स्टील अँड नो दॅट आय एम द लॉर्ड युअर गॉड. प्रशांतपणांत आमी आतां किर्तन 107 आमी म्हणया. Let us take Psalm 107 verses 1 to 8. किर्तन 107 आमी काडया. पहिल्या बडीत 8 वळ पर्यंत हांवें सांगल्या उपरांत तुमी तें सांगा.
हालेलुया सर्वेस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो. हालेलुया सर्वेस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो. ताचो विस्वासी मोग सासनाक तकता. ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता. अशें म्हणून सर्वेस्परान सोडयल्यान ती अशें म्हणून सर्वेस्परान सोडयल्यान ती दुस्मनाच्या हातांतली ताणें निवारल्यांत ती. दुस्मनाच्या हातांतली ताणें निवारल्यान ती. कित्याक परक्या देशांतली काडून ताणें तांकां एकठांय केली. कित्याक परक्या देशांतली काडून ताणें तांकां एकठांय केली. उदेंती आनी अस्तंते तावन उत्तरे आनी दक्षिणे तावन उदेंती आनी अस्तंते तावन उत्तरे आनी दक्षिणे तावन अरण्यांत निर्जन प्रदेशांत ती भोंवतली. अरण्यान निर्जन प्रदेशांत ती भोंवताली. वस्तेच्या शहराची वाट तांकां मेळ्ळी ना. वस्तेच्या शहराची वाट तांकां मेळ्ळी ना. ती भुकेली ती तानेली. ती भुकेली ती थानेली. तांच्या जिवांत जीव ना जालो. तांच्या जिवांत जीव ना जालो. आपल्या कश्टांत तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो. आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्पराक उलो मारलो. आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली. तांणी वस्तेच्या शहराक पावचे खातीर तांणी वस्तेच्या शहराक पावचे खातीर नीट वाटेन ताणें तांकां चलयली. नीट वाटेन ताणें तांकां चलयली. सर्वेस्पराच्या विस्वासी मोगा पासत सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा पासत मनशां खातीर ताणें केल्ल्या विस्मितां पासत मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मितां पासत तांणी ताका अर्गां दिवंक फावो. तांणी तांकां अर्गां दिवंक फावो. पळय मोगाचें आमी समयाक निरंतरी अर्गां दिवंक फावो. ताणें आमकां कोरोना वायरस खरगांतले निवारला. ताका जायतीं बऱ्यांतली बरीं वखदां सोदून काडून ही मनशाक जाणवाय दिल्या. आज हांव आनी तूं जिवंत आसा तर ही देवाची दया काकूत आनी तसो मोग जावन आसा. आमच्या जिवितांत खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोवंक कांयच ताणें उडें करूंक ना. मात्र न्ही आमच्या मोगाच्या मनशांचो मोग ताणें आमकां फाव केला. आनी आज देवाची कृपा सगळ्या संवसारभर विस्तारलेल्या आमकां सांगाता मेळयता. तर देवाक अर्ग आनी होकलाप दिवन आमचो वेळ करचया. आमच्या दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गितांत कंतर नंबर H4 पान नंबर 70 आनी 5 आमी काडया. हिम नंबर H4 ऑन पेज नंबर 75. अर्गां तुका समया, महिमा तुका समया, होगलाप तुका समया, स्तुती तुका समया, प्रणाम तुका समया, जय जय तुका समया म्हण आमी गावया. H4 ऑन पेज नंबर 75. अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका जिवी दिल्या सोम्या अर्गां तुका. अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका जिवी दिल्या सोम्या अर्गां तुका. तुका हर्षिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडता हांव. तुका हर्षिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडता हांव. महिमा तुका सोम्या महिमा तुका सोडवून दिल्या सोम्या महिमा तुका. महिमा तुका सोम्या महिमा तुका सोडवून दिल्या सोम्या महिमा तुका. तुका हर्षिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडता हांव. तुका हर्षिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडता हांव. होगलाप तुका सोम्या होगलाप तुका राखून वेल्ल्या सोम्या होगलाप तुका. होगलाप तुका सोम्या होगलाप तुका राखून वेल्ल्या सोम्या होगलाप तुका. तुका हर्षिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडता हांव. तुका हर्षिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडता हांव. स्तुती तुका सोम्या स्तुती तुका भेसावून दिल्या सोम्या स्तुती तुका.
स्तुती तुका सोम्या स्तुती तुका भेसावून दिल्या सोम्या स्तुती तुका तुका हसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाळटा हांव तुका हसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाळटा हांव प्रणाम तुका सोम्या प्रणाम तुका कृपा दिल्या जेजू प्रणाम तुका प्रणाम तुका सोम्या प्रणाम तुका कृपा दिल्या जेजू प्रणाम तुका तुका हर्षिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाळटा हांव तुका हर्षिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाळटा हांव मोगाचनो देवा गर्ग आनी होगळाप दिवंक जायते कारणां आसात जायते संगती आसात आमी देवा अर्घ आनी होगळाप दिवं आज विशेश तरान आमी अर्घ आनी होगळाप दिवया जो कोण जनन दिवस आचरशितात आमकां जिविताचें देणें मेळ्ळ्या पासून देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवया देण्या पैकी वर्तें देणें जावन आसा जिविताचें देणें आज जनन दिवस आचरशितात एलिशा फेर्नांडीस बाजपे शौलेस ऑल्विन आनी निलेश मेल्विन रेगो जेप्पू मेलानी मेंडोन्सा USA रिचर्ड कार्डिन मालाड स्टेल्ला पेरेरा कालवा विलियम तान्ना बदलापूर सिस्टर जोसेइन डिसोजा MSA मिशनरी सिस्टर्स ऑफ अजमेर किरांद 65th बर्थडे जोसेफ सिरिल गोन्साल्वेस मारोल मुंबई सगळ्यांक तुमकां बागी जनन दिवसाचे शुभाशय आमी पाठयता वर्त्या तरान देवा जिविताचें देणें दिल्ल्या पासून तुमच्या सांगाता देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता सबार जाणांक सबार रितीन बरेपण लाभयलां आमच्या समयान थोड्यांची पिडा गूण केल्या थोड्यांक आर्थीक रितीन आशिर्वाद घालां बेसांव दिलां जे कितें देवा लागीं मागलां तें तांणी फावो केल्ल्या पासून अर्घ आनी होगळाप दितात रश्मिता डिकोस्टा मुंबय तेरेसा डेसा पुत्तूर विवियन डिसोजा बेंगलोर जैसन बोंदेल हाचे सांगाता हेरांची नांवां सांगून नजो म्हणान पूण तांणी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिल्यान देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासून आमी ताका जय जय तुका समिया म्हणून आमी गावया जय जय तुका सोम्या जय जय तुका सांभाळ वेल्या जेजू जय जय तुका जय जय तुका सोम्या जय जय तुका सांभाळ वेल्या जेजू जय जय तुका तुका हसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाळटा हांव तुका हसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाळटा हांव आले हालेलुया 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 अर्गान तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका रायांच्या राया धन्याच्या धन्या सर पदवीधरा सर सत्यवंता सर बळवंता यहोवा राफा गुण करतल्या दैविक वैजा वैजांच्या वैजा आमची पिडा गुण करतल्या आमची दुखी पयस करतल्या आमच्या कुडीक नव्या बळान भरतल्या आमच्या भौमगाड इश्टा खऱ्या खरी धाकवाल तू जावन आसाय बरो गवडी तू जावन आसाय सर पदवीदार आनी सर सत्यवंत तू जावन आसाय आमकां सयत लाभोवन सर यहोवा निस्सी तू जावन आसाय हालेलुया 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 भोव मोगाच्या न्हू भोव पयस सक्रामेंतच्या समकार आमी आज नियाळ करया सांत जुआंव बावतिस्ताचें जिवीत सोमयाचो पाटलावदार जावन सोमयाच्या पाटलावदारांक सांत
जुआंव बौतिस्ताचें जिवीत एक आदर्श जावन आसा. ताच्या जिविता विशांत 2 देवाचीं उतरां आमच्या नियाळाच्या दाळा येतात. एक जावन आसा लुकाच्या वांजेलांत 1 वस्वरांत 40 आनी 1 वळीर. लूक चॅप्टर 1 वर्स 41. मोरी माय गर्भेस्त जावन म्हणजे तिच्या गर्भांत जेजू बाळका घेवन एलिझाबेथेक नामान करता आसतना जुआंव आपल्या आवयच्या गर्भांत तो आसा. त्या आवयच्या गर्भांत उदकांत तो उपयोन आसतना थंयसर तो संतोशान आनी आनंदान उडी मारता. दुसरें देवाचें उतर जुआंवच्या वांजेलांत 3 वस्वरांत 30 वळीर. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 30. हांगासर जुआंव बौतिस्त म्हणटा, सोम्या जेजून म्हज्या जिवितांत वाडत वाडत वचचे, हांवें म्हज्या जिवितांत ल्हान ल्हान जायचे. जुआंव बौतिस्ताच्या जिवितांत मोगाचे न्हू थोडे संगती आमी स्पश्ट तरान समजून घेता. पयली संगत आमी समजून घेता डिटॅचमेंट. दुसरें करेज अँड ट्रुथफुलनेस. तिसरें ह्युमिलिटी अँड कॉन्फिडन्स. पयलें डिटॅचमेंट म्हणजे संवसाराचो त्याग करचो, संवसारांत मेकळे जावचें. आपल्या आवय बापायक तो सोडता, आपलें घर आनी घरा भितर आसले सर सवलत्यो समाजेंत आसच्यो सवलत्यो सोडता आनी वचून तूं मारुभुमींत इन द विल्डरनेस तो आपलो वेळ करशिता. थंयसरच रानांत मोल्यांनी त्या मारुभुमींत जें कितें मेळटा तितलेंच तो खाता आनी ते आसल्या पैकी उण्यांतल्यो उण्या सवलत्यो तो अनुभव करून भोव कश्टी त्यागा सॅक्रिफिसाची जिणी तो जियेता. दुसरें ताच्या जिवितांत आमी पळयता करेज अँड ट्रुथफुलनेस. करेज म्हळ्यार धैर्य या साहस ताजें तें. खंयच्याय कश्टांक फूड करूं, कसल्याय विरोधपणाक फूड करूं, पूण देवाक तो विस्वासी रावूं. ट्रुथफुलनेस सत्यवंतपण, सत ताच्या जिवितांत आमी पळयता. तिसरें खलतेपण आनी विस्वासीपण. He had the humility and then he had the confidence. Confidence म्हळ्यार कोंकणींत आमी म्हणयत आत्मविश्वास. हेच्या सर्वातय आमी जुआंव बौतिस्ता थंय आमी पळयता ताचे थंय आसलो एक जिविताचो मनोभाव. गॉड सेंटर्ड लायफ. देवाचेरच निर्भर जावन, देवाचेरच आधार जावन, देवाचेरच पातयेवन तो जियेलो. आमी 3 थरांच्या मनशांक आमी पळयता. इगो सेंटर्ड, आई सेंटर्ड अँड गॉड सेंटर्ड पीपल. इगो सेंटर्ड म्हळ्यार कोंकणींत आमी सांगीत गर्व आनी हंकार. पयशांचो, दुडवाचो, आपल्या सोबायाचो, आपल्या तरणाटपणाचो, आपल्या बोळाचो, आपल्या राजकीय प्रभावाचो विविध तरान एका मनशाक गर्व, व्हडपण, हंकार आसयेत. आनी ह्या गर्वान हंकारान जियेतल्या व्यक्तींक आमी म्हणटा इगो सेंटर्ड पीपल. आनी एका तरांच्या व्यक्तींक आमी पळयता आई सेंटर्ड. आई म्हळ्यार आपणाक समजून घेतात. अवेरनेस ऑफ हू आय एम. आपणाकच बरें करून समजून घेतात ते आनी आपणा विशांतच बरें करून ते चिंततात. गर्वान आनी हंकारान ते बरानात, पूण ते सादे जातात. पूण तरी देवाचेरच आदारून जियेनात. केवळ आपणाचें बरें, आपणाचे सवलत्यो, आपणाची कुशालाय, आपणाची मजा हें चिंतचे व्यक्ती आसा. आनी तिसऱ्या थराचे मनीस देवाचेरच पातयेवन, देवाचेरच विस्वास दवरून ते जियेतात. आनी आतां 2 व्यक्ती सांगता येता आसतना ह्या 3 थरांचे व्यक्तित्वां सांगता येतात. आमच्या कुटुंबांत आसच्या सांद्या पैकी, समाजेंत आसच्या सांद्या पैकी, पवित्र सभेंत आसच्या सांद्या पैकी आमी केदाळे उडास दवरिचे असले एका चिंतपान आमी पळयचे. हो व्यक्ती इगो सेंटर्ड गी, आई सेंटर्ड गी, गॉड सेंटर्ड. या आपुणूच इगो सेंटर्ड गी, आई सेंटर्ड गी, या गॉड सेंटर्ड. 2 जण सांगता येता आसतना जर तर ते इगो आनी इगो जाल्यार दोगांय तेय
जर तर केवळ व्हडपण गर्व आनी अहंकार असल्यार थंयसर विशेष झूज जाता. थंयसर केदाळाय शांती समाधान म्हणली आसना. जर तर इगो सेंटर्ड गर्व आनी अहंकारान भरलो व्यक्ती आनी एक शांत प्रशांत व्यक्ती, आपणाक समजून घेतलो व्यक्ती सांगात हे जाल्यार थंयसर एका नमणेचें स्ट्रगल आसता. स्ट्रगल म्हळ्यार एका तरेचें झूज, एका तराचें संघर्श आसता. गर्वान अहंकारान भरलो व्यक्ती शांत प्रशांत व्यक्तीक ताचेर तो झूज मांडटा आनी शांत प्रशांत व्यक्तीक एका तराचे बंद पास बघतात. जर तर इगो सेंटर्ड गर्वान आनी अहंकारान भरलो व्यक्ती आनी देवाचेर पातयेवन विस्वास दवरून आसलो संगती व्यक्ती सांगात येत जाल्यार थंयसरी एका तराचो तक्रार आसता. थंयसरी एका तराचें झूज आसता. जुआंव बावतिस्ताच्या जिवितांत आमी पळयता जुआंव बावतिस्त आनी हेरोद. हेरोद इगो सेंटर्ड गर्वान आनी अहंकारान भरलो रक्तमासाच्या वंदवण्यान भरलेलो व्यक्ती आनी हेरोद आनी जुआंव बावतिस्त संपूर्ण तरान देवाचेर हुंदवून जियेल्लो व्यक्ती. थंयसर एका तराचे तक्रार आमी पळयता आनी थंयसर आमी पळयता देवाचेर पातयेवन रावलो व्यक्ती आनी आयज सेंटर्ड आपणाच्या जिवितांत शांत प्रशांत असो व्यक्ती ते सांगात आयल्यार थंयसर एका सांगती शांती आनी प्रशांतता आसता. पूण जर तर आपणाक बरेंकन समजल्ले दोग व्यक्ती सांगात आयल्यार थंयसरी सद्भाव आनी प्रशांतता आसता. पूण अकरेचें 6 विशय आमी समजून घेवची. जर तर देवाचेरच पातयेवन आदारून देवाचेरच निर्भर जावन आशिल्ले व्यक्ती सांगात येती जाल्यार थंयसर सँक्टिटी आसता. थंयसर पवित्रता आसा. थंयसर सर्ग आसा जाता. थंयसर दैवीक वातावरण आसा जाता. स्वामी जेजू आनी जुआंव बावतिस्त सांगाता येता आसतना थंयसर सर्गस आसा जाता. पवित्रता सँक्टिटी आसा जाता. आमच्या जिवितांत आमी देवाचेर पातयेवन विस्वास दवरले व्यक्ती जाय आनी देवाचेरच पातयेवन विस्वास दवरले व्यक्ती सांगाता येता आसतना थंयसर सर्गीचो अनुभव जाता. तर मोगाच्या आतां बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया वा दोळे धांपया आनी नियाळ करया. आमी कसले व्यक्ती जुआंव बावतिस्ता बरी मोगाच्या आमचो मनोभाव जावं दी. समयाच्या हाजरपणांत संतोष बगचो, संतोषान उडी मारची आनी आपल्या जिवितांत सदांच समयाक वाडोवंक सोडचें. समया जेजू तुवें म्हज्या जिवितांत वाडत वाडत वचसय आनी हांवें म्हज्या सुवार्थाक गर्वाक अहंकाराक रक्तमासाच्या वंदवण्याक ल्हान ल्हान जायसय. समी आमकां आतां गूण करता, बरें करता, आशिर्वाद दिता. तो आमचें थंय वाडत वाडत वता आसतना ताज्या हाजरपणांत मोगाचें हरी एक आशिर्वाद आमी जोड घेवया. गावया गीत I-34 ऑन पेज नंबर 127. 120 पान नंबर I-34. तुजो मोग व्हरतो समिया. तुजो मोग व्हरतो समिया. तुजो मोग व्हरतो धनिया. तुजो मोग व्हरतो समिया. तुजो मोग व्हरतो धनिया. सर्गीन सोदाळ बार सांडून संवसारी आयलो. कशे उपकाराटो हांव तुजो. सर्गीन दाळबार सांडून संवसारी आयलो. कशे उपकाराटो हांव तुजो. तुजो मोग व्हरतो समिया. तुजो मोग व्हरतो धनिया. तुजो मोग व्हरतो समिया. तुजो मोग व्हरतो धनिया.
तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवी गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवी गाता धनिया पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकाचेर दया जालो तांची दुखां तुवें पुसून काडली पिडे शिडेन वळवळच्या लोकाचेर दया जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवी गाथा धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवी गाथा धनिया बोपोय सक्रामेंताच्या हजारपणान मोगाच्यान आमी मागया ह्या दिसांनी सभार घरांनी मरना जाल्यान दुखेस्त कुटुंबाच्या समियान जेजून बुजोवच्या खातीर मागी मरण पावल्या हर एकल्यांक समियान जेजून सस्नीक जिवीत लाभोवच्याक पुलगतीन त्या आत्म्याच्या बाचावे खातीर आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांच्या बाचावे वसत आमी मागया देवादीन सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा दामास्कट्टे देवादीन पॅट्रिक फेडरिक डिसोजा अशोकनगर देवादीन विन्सेंट मार्ता मँगलोर कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो उडास करता एलियास तावरो बाजपे देवादीन जेथू फेर्नांडीस देवादीन सिस्टर वेरोनिका मेंडोन्सा एमएसआय देवादीन सिस्टर नीरा एक्का पुलगतीन आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट पुलगतीन आत्म्याचो उडास करून मागता शांती नोरोना कुवेट देवादीन एंटनी रेबेल्लो मारोलू देवादीन जॉन बी आनी मोंतिना सांगतीस दोंबिवली देवादीन सेलेस्टीन आनी रोजारियो डिकुन्ना देवादीन तेरेजा ब्रॅक्स वालेन्सिया देवादीन क्रिस्टिना आनी सिल्वेस्टर लोबो मारोलू देवादीन तेरेजा डिमोल्लो मुंबय देवादीन मार्शल आनी ॲलिस फेर्नांडीस पुलगतीन सर आत्म्या बसचो उडास करता लिना आल्फ्रेड मार्टीज कुटुंबांत सरलेल्या सर मालगाड्यांचो उडास करता लुसी रोड्रिगस देवादीन एलियास वास जेप्पू देवादीन लॉरेन्स रोड्रिगस मुलुंडू देवादीन एलिझाबेथ डिसोजा बोरिबिली देवादीन एलिझाबेथ सेरावो ताने देवादीन स्टॅनली डिकोन्ना बेंदुरू देवादीन डेनिस लुईस डिसोजा अंधेरी ईस्ट सर सरलेल्यांचो उडास करून आमी म्हणया सासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तेजेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस पावट तेजे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमेन मोगाच्यान आमी दिमी घालया आनी बहुपय सक्रामेंताचें आराधन आमी करया समी जेजू आमचें थंय वाडत वाडत वेता आसतना आमच्या गर्वाक आनी हांकाराक रक्तमासाच्या वनवण्याक आमी संपूर्ण तरान ल्हान ल्हान जाता आसतना समी जेजू आमचे थंय ताजी गूण करचे सकत धाडटा आनी आमकां तो गूण करता आमकां बरें करता आमकां आशिर्वाद घालता आमच्या वेपार वैभटाचेर आमच्या शेतापाटांचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी हाती घेवच्या हर एका वावराचेर ताजें बेसांव ताजें आशिर्वाद आमकां मेळटा तुजे मुखार सर पडोन समिया तुजे आराधन करता धनिया तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया देवा देवा सोतून देव राया रायन सोतून राय मोजे जिनियन सोम्या तूं म्हाका जाय देवा देवा सोतू देव राया राया सोतू राय मोजे जिणये सोम्या तूं म्हाका जाय तुजे मुखार सर पडोन सोमिया तुजे आराधन करता धनिया तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझो मोग व्हरता सोमिया तुझो मोग व्हरता धनिया प्रवेश गीत आमी गावया आमच्या देवी गायना गिता बुकांतले
गीत नंबर A12, पेज नंबर 23. भक्तीवर बेन तुका नावडता सोमिया तिरवाशी काळजा उपकार मानता जिनीत आमच्या तुझ्या विची देण्या सोम्या किते पाठी आमी दी मोगन तुझ्या सोम्या आमकां तुवे पोसाय राखलाय सेवेन तुझ्या काळजा मोनान आमकां तुवे एकवटायलाय गोपान क्रिस्ता जेजूच्या भक्तीनूर बेन तुका नावडता सोमिया बिनवाशी काळजा उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुझ्या विची देण्या सोम्या किते पाठी आमी दी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. भोव मोगाचनो आज भाग्यवंत मारिया मगदलेनाचें फेस्त आमी करता द फिस्ट ऑफ मेरी ऑफ मागदला. ह्या फेस्ताचो प्रमुख विशय जावन आसा द ट्रायम्फ ऑफ लव मोगाची जीख. मागदलाची मोरी सोम्याचो मोग करता ताच्या पांयां तळा बसून आपल्या दुखांनी ते भिजोवन उमे दिवन आपल्या केंसांनी पुसून वर्तो मोग देवाचो ती दाखयता. तिची चर पातकां बोगसतात. वर्त्या मोगान सोम्याक ती सोदता. सोम्याच्या पांयां तळा ती बसता आनी सोमी जेजू मरण पावल्या उपरांतय व्हडा मोगान ती सोदता आसतना परतून परतून ती सोदता आसतना तिका जीक मेळटा. पुनर्जीवन जेजूचें पयलें दर्शन तिका लाभता. आमच्या जिवितांत मोगाचें आमकां मोगाची जीख आमची जायची. मोगान सोम्याक आमी सोदीचें. मोगान सोम्याचें दर्शन आमकां जायचें. सोम्याचो अनुभव आमकां जायचो आनी सोम्याचे सुवार्ता परगट करतले परगटणार सुवार्ता परगटणार आमी जायची. मागदलाची मरी आमच्या पासत तूं विनंती करूं. तर ह्या मिसाच्या बलिदान आमी भेटयता आसतना एक घडीभर मोगाचें आमी दोळे धांपया. आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट घालया. सोम्या थंय आमचो मोग चड चड तो वाडा जाय देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. सबार फावटी आमचो मोग शेळिल्ल्या पासत सोम्याचेरच आमची दीस लावच्या बदलाक सोम्याकच आमी सोदच्या बदलाक जायते संवसारी संगती नाश जावन वेतल्या संगतीचेर आमची दिश्ट घाल. त्या वस्तूंत लब्धोन आमी जियेल्ल्या पासत आमी देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच ओंकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत महिमा देवाकू सगळी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा सगळींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता
आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काटा आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र आत्म्या संगाती देवापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थोया. भौमगाळ बापा आपल्या शिसांक पास्काच्या संतोषाची बरी खबर दिवंक तुझ्या एकल्याच पुतान सगळ्या आधी मरिये मागदलेनाक विंचली. जेजू अजून जिवंत आसा म्हणून परगटूंक तिच्या विनवणेन आमकांय उर्बा दी आनी तुजे महिमेच्या राज्यांत तुका पळोवन आमी दादोशी जायशें कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. गितांतलें गीत पुस्तकांतलें वाचप. हो काल अशें म्हणटा जासो म्हजो आत्मो मोग करता ताका हांवें राती म्हजे खाटीर सोदलो हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. देगणां उठतलीं शहरान भोंवतलीं जासो म्हजो आत्मो मोग करता ताका हांव रस्त्यांनी आनी चौकांनी सोदतलीं. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. शहरांत पारो करून आसलेले पारेगार म्हाका भेटले. जासो म्हजो आत्मो मोग करता ताका तुमी देखला. हांव तांकां थंय सोडून गेलीं. त्या थोड्याच वेळा उपरांत म्हजो आत्मो मोग करता तो म्हाका मेळ्ळो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. देवा तूंच म्हजो देव. तुज्या दर्शनाक हांव वत्रेगून आसां. तुका म्हजो आत्मो ताणेता. उदक नातलेले सुके धरणे बरी म्हजी कूड तुका ताणेता. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुज्या मंदिरांत तुका हांव दिश्ट उबारतां. तुजी पदवी आनी महिमा देखूंक हांव आशेतां. तुज्या मोगाचो अनभोग जिवा प्रास श्रेश्ठ म्हजे वोंट तुजी महिमा वर्णितात. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सगळे म्हज्या जिणेंत हांव तुका वाखणतलो. तुजें नांव कान हात जोडतलो. परवणेच्या जेवणा परी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो. संतोशाच्या ताळ्यान म्हजे वोंट तुका वंदितले. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. कित्याक तूं म्हजो सदांच कुमोगदार. तुज्या पाखाड्याचे सवळे काळ हांव संतोसतां. म्हजो आत्मो तुका तेंकून रावता. तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळून धरता. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. सांग तूं आमकां मरये वाटेर तुवें कितें देखलें. देखलो हांवें फोंड तो उक्तो. देखलो वैभव पुनर्जिवंत जाल्ल्यासो. Alleluia, alleluia.
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. सर्वस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. जुआं फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. आयतारा फांत्या फारार उजवाडचे आदीं मगदलाची मोरी फोंडासरशी आयली. थंय समाधीचे तोंडार दवरलेली शिळा लोटुल्ली तिणें पळयली. हेणे मोरी फोंडा भायर रावन रडताली. रडत तिणें बागोवन फोंडा भितर तिळण पळयतना दोवे न्हेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेले सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांया लागीं बसोवन आसलेले तिणें देखले. ते तिका म्हणाले, बाये, तूं कित्याक रडताय? तिणें जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक तांणी खाण व्हेला, ताका तांणी खंय दवरला म्हणून हांव नेना. इतलें म्हणून ती पाटी गुंतना जेजू थंय उबो आसलेलो तिणें देखलो, पूण तो जेजू म्हणून तिका कळ्ळें ना. बाये, तूं कित्याक रडताय? कोणाक सोदताय म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हणून लेखून ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा, तुवें ताका खाण व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हणून सांग, हांव ताका व्हरून वेतां. तितल्यार जेजू तिका मोरये म्हणालो. ती ताचे थंय घुंवण म्हणाली, रब्बोनी. जुदेवांचे भाशेन तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हणून अर्थ. जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धर्न रावा नाका. हांव येदोळ बापा सरशीन सोडून वचोंक ना, पूण तूं तुज्या भावा सरशीन वचोन म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेतां म्हणून तांकां सांग. मगदलाचे मोरयेन वचोन आपणे सोम्याक देखला आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचें न्हू तुमकां समेस्तांक मगदलाच्या मोरयेच्या फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयतां. मगदलाच्या मोरये विशयांत नियाळ करता आसतना 3 दृश्यां सुवार्थेंतलीं आमच्या दोळ्या मुखार येतात. पयलें लूक chapter 7 verses 36 to 50. फारिजेव सिमांच्या घरांत मगदलाची मोरी सोम्या जेजूच्या पांयां तळा सरपडोवन दुखां गळोवन ताचे पांय भिजयता, उपरांत आपल्या केंसांनी पुसता आनी उमेद दिता. हें दृश्य. दुसरें दृश्य जावन आसा लुकाच्या वांजेलांत 10व्या वसरांत 30 आनी 8 वळीर तावन 40 आनी 2 वळ पर्यंत. लूक chapter 10 verse 38 to 42. बेथानींत लाजर आनी मार्ताच्या घरांत तांची भयण मोरी सोम्या जेजूच्या पांयां तळा बसून सोम्याचेर दिश्ट घाल ताणें सांगचें हर एक उतर जिखून धर. आपल्या जिवितांत तिणें तें पाळचें. तिसरें दृश्य चोवच्या वांजेलांत 20व्या वसरांत गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन chapter 20. सोमी जेजू पुनर्जीवन जाल्लो. तो ती समाधी तो फोंड रितो आसलो. मगदलाची मोरी सकाळीं वेग्गी उठोवन वचोन सोम्याक सोदता. थंयसर तिका रितो फोंड मात्र दिसता. तरी तिची सोदना ती रावयना. परतून सोदता आसतना सोमी तिका मेळटा. सोम्याचें दर्शन जाल्लेंच संतोशान ती भरता आनी धांवता सगळ्यां सांगूंक, सोम्याक हांवें पळयलो. शुभ वर्तमानाची सुवार्थेची पयली परगटणार ती जाता. अशें मोरी मगदलाच्या जिवितांत 5 संगती आमी पळयता. पयलें जावन आसा त्या गांवार ती जल्माल्ली व्हड जाल्ली मगदला म्हणल्या ल्हानशा एका गांवांत.
गालिलियाच्या सरोवराच्या तडीर मासली पाकचो एक ल्हानसो गांव मागदला. त्या मागदलाची ती मरी जावन आसली. गांवार ती एक पातकी स्त्री म्हणून नांव वाडलेली. तिची जिणीच पातकी जावन आसली. दुसरी संगत सोम्या लागीं पातक रडोन ती वेता. पातक ती रडता आनी पातकाचें बक्षणें ती जोण घेता. वर्ती तिची पातकां जावन आसली पूण वर्ती देवाची काकू तिका बक्षिता देखून ती सोम्याच्या मोगार पडटा. सोम्याच्या मोगार भरोन ती सोम्याचो पाटलाव करून सोम्याची उतरां सोम्याचो संदेश आपल्या काळजांत जगोवन दवरता. सोमी मेल्या उपरांत सोम्याक सोदून ती फोंडा लागीं वेता. आनी देखून चवथो विशय जावन आसा सोम्याक ती सोदता. आत्मो म्हजो सोम्याक ताणयता, सोम्याक लालयता. देवा म्हज्या तारकाक तो सोदता. किर्तनकारान गांवच्या बरी मागदलाची मरी सोम्याक सोदता. आनी पांचवे जावन आसा तिच्या त्या मोगाक, तिच्या त्या सोदनेक, तिच्या त्या अत्रेगाक, तिच्या त्या काळजाच्या त्या ताणेक देव आशिर्वाद घालता. शी इज रिवॉर्डेड. सोमी जेजू पुनर्जीवन जाल्लो पयलें दर्शन तिका दिता आनी उपरांत पयलो सुवार्थेचो परगटणार तिका करता. तर मोगाच्या आमच्या जिवितांत मागदलाच्या मरयेंत जायतें शिकोवंक आमकां आसा. मागदलाच्या मरयेंत आमकां मेळचे संदेश आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरया. मनशाच्या वावरान केला हुंडो गोवासो, जामून मागता आत्मीक पोस्तो दिवचो. कासिंता सारो साबरदाका फळांचो, तेच परी कर एकवट आम्हा सर्वांचो. दयेन काणगे काणीक आमची बापा मोगाच्या, किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंद तुझ्या. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचे मिसाचें बलिदान सर्व आमच्या गरजा आनी त्या वाचवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमचें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या पयसाच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा भाग्यवंत मोरी मागदलांच्या उगडासा हो पवित्र यज्ञ आमी तुका भेटयता. जेजूक तिणें खालतेपणी भेटयलेली ती मोगाची सेवा तुका ती मानवली. तशेंच आमचो यज्ञ तुका मानूं दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्या. तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा. आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दिन वाचून ताणें तो उंडो मोडलो.
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणीक हराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडोणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस आनी इतर पिडे वरवीं मरण पावल्या समेस्त उडास करता. बापा, तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजेतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत मगदलाची मरी, त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर गरजां बसत भावार्थान आनी विस्वासान सर्गींच्या बापा लागीं आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतलें सदांच आमकां निवार. ह्या कोरोना व्हायरसांतलें आमकां सुटका दी. आमच्या जिवितांत आमकां सवकसाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजें उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभृतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया म्हाका असो करतो शांती समाधान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी. देवाचे शळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळयली आमी सर्व सुभागी म्हजे भितर पूण देवत्रांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गिता बुकांतलें गीत नंबर F8 पेज नंबर 66. तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता तुका अर्गा दिता हांव धन्या जीवन मोजे भेटयता तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्ती तुका वंदिता तुका अर्गा दिता हांव धन्या जीवन मोजे भेटयता. उंड्या रुपान काळजांत आयलोय पातका काळोख न पयस केलो सर्गी प्रकाश आज फांकयलो सर्गादयजी सोम्या म्हाका केलो तुजो मोग नियाळता सोम्या भक्तीन तुका वंदिता. पत्रिकाच्या कुमगाराच्या मागणी आमी करया. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हण हांव पाती येता. तुका म्हज्या काळजांत आत्मीक रितीन हांव स्वागत करता. म्हज्या काळजांत येवन तूं राव. हांव तुज्या पांयां तळा बसता. म्हज्या पातकांची दूख धरून भोगसाणें मागता. तुजेरच म्हजी नदर घाल मागदलाच्या मरये बरी तुज्या हरयेक उतर हांव आयकता आनी म्हज्या काळजांत हांव जगोवन दवरता. म्हज्या काळजांत हांव तुका सोदता. तुजें दर्शन घेवन म्हज्या जिवितांत हेरांक सुवार्ता हांव परगट करता. तुजी कृपा म्हाका दी. तुजे तावन मेकळो जावंक म्हाका केदींकच सोडी नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुवें दिल्ल्या सर्गींच्या देण्या वरवीं आमचीं काळजां आमच्या सम्याच्या मोगान पेटय. भाग्यवंत मरिये मागदलेनान जेजूच्या मोगांत शेवट पर्यंत ती थीर रावली तशेंच आमी मोरा पर्यंत तुका मोगान विस्वासी रावोंक आमकां कृपा दी. त्यास क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाच्यान परतून हांव तुमकां मागदलाच्या मरियेच्या फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयतां. फाल्यां शुक्राराचो दीस सांजेर 6 वरांतावन 8 वरां पर्यंत सीधा प्रसारीत रेतीर आसतली. लायव्ह रेतीर आसतली. मोगाच्यान आमी सांगाता मेळोन ही रेतीर करया. सम्याच्या मोगांत चड आनी चड वाडावळ जोडया. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे वडकार हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावून संतोशाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगा सोता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखा सोम्या तुजो आदार मागता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावून संतोशाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. मोगाळ पुता सोवें हांव कोण मरी आशिर्वाद दिव आमकां.
मागीर कुर्साचे करुवे निराम काम देवा आमचे दिसपनंतले पप्पाचे पुत्राचे आणि प्रेरित तुमचे नवी आमेन